आयज आमी सगळे ऑपोजिशनाचे आमदार एकठांय जावन वी डिस्कस्ड अबाउट द कॅश फॉर जॉब स्कॅम जे गोंयांत जे घडटा आनी खास करून जे 2012तल्यान BJPन जे प्रॉमीस केले द प्रॉमिसीस टू कम टू पावर वॉज अबाउट दी अनएम्प्लॉयमेंट इश्यू, खास करून अनएम्प्लॉयमेंट डोल जे लोकांक प्रॉमीस केलेले आनी मायनींग रिझम्पशन due to the failure of the government basically to restart mining, creating unemployment issues. And today the state of affairs of this government, there's a complete collapse in the administration with regards to no statements made by the chief minister or no concrete statements made with regards to this job scam je aaj chalna. Today it is one of the staff of linked to a minister he has been arrested. There are several cases that have been registered against several people involved with the Bharatiya Janata Party. They have a direct link to the Bharatiya Janata Party. And it is truly sad that आज जे भुरगे आमगेले youth जे आहे the unemployment index वाढवता. It is about 8.7% from the last survey done by the periodic labor survey. And this Chief Minister Pramod Sawant and this government has failed with regards to unemployment issue. And the links or the nexus, these scams cannot happen without the interference of politicians, and the BJP ministers are involved in this. There's a clear-cut nexus. BJP office bearers are involved in this. It is not only one staff that are involved, but several staff across the BJP जे setup organization akuch. This is a very, very serious scam. And today, whether cash is one criteria, the Chief Minister is showing, or the people of Goa are actually looking at what is the criteria for getting a job. The criteria is not merit, because if you look at the boys or the people or the students that have applied for these jobs, are the merit come last. Jenna police constable exami je fail जाल्ले ते PSI exami pass जाता. PWD चे जे पोस्ट आहलेत हितून स्कॅम आहा म्हणून एकलो कॅबिनेट मिनिस्टर सांगतालो. Today one cabinet minister has also stated that there has to be an inquiry. Some MLAs are supporting certain ministers, some MLAs are silent, some MLAs voices are audio has been made is viral, asking for accusing that certain ministers are asking for bribes and money. So this, if you look, there is a complete total collapse in the administration. खास करून आज जेन्ना BJP चे blue-eyed boy involved आहे, across the state there is a nexus between ministers, between the BJP government, between the party and these jobs जे agent आले. And today the police have become spokespersons of the Bharatiya Janata Party. It is shocking. आम्ही जेन्ना सांगलोले सुरवातेक की एक रिटायर्ड हायकोर्ट जजा अंडर हेजी इन्क्वायरी जावपाक जाय म्हणून. आनी न्यूट्रॅलिटी, हाऊ कॅन वी ट्रस्ट द पुलीस, बिकॉज इट इज कंट्रोल्ड बाय द चीफ मिनिस्टर. द चीफ मिनिस्टर नीड्स टू कम क्लीन की हाऊ इज न्यूट्रॅलिटी गोइंग टू बी प्रोटेक्टेड. वी हॅव नो फेथ, बिकॉज हे जेन्ना BJPचे स्पोक्सपर्सन जाले पुलीस अथॉरिटी, दे आर गिविंग देम क्लीन शीट. There is what about has been investigation has been over? What has been done regarding to this? Absolutely giving clean sheets shows that this BJP जे होम मिनिस्टर आहे ते तांकां इन्फ्लुअन्स करताय. सो ताबडतोब म्हाका दिसता this is a very serious matter. We have all decided that we will write to the Prime Minister of India regards to this particular job scam. This is a very serious matter. This government म्हाका दिसता is involved in land deals, is involved in selling Goa, wholesale of Goa. आणि आज हे जॉब जे पड मेरिटाचे भुरग्यांक फावो जावपाक जाय आशिल्ले ते हूंय ना हूंय फावो जायनाय. we have all decided, as I said, that we will all write to the Prime Minister a letter concerning this job scheme.
तुवें म्हणलें न्ही BJPचे इनवॉल्ड आहा म्हणून एलिब्रेट करपाक कोणालें नांव बी हें खबर आहा कोणा नांव स्पोक्स पर्सन आहाय ते भायर हितू आहाय मरे मिनिस्टर सांगता की मिनिस्टराचे कोण आवाज what is the inquiry regards to particular ministers, particular staff of particular MLAs. MLA's voice seems to be in public domain. There is no clarity. Hejer inquiry जावपाक जाय. And the chief minister needs to explain. म्हणलें की प्रायम मिनिस्टराक लेटर बरयता म्हणून समज लेटर बरोवन कांय एक्शन जावना जाल्यार तुमगेलें कितें आसतलें मुखार कितें आहा मरे एकू सद्या प्रायम मिनिस्टर इट इज अ ड्युटी आय थिंक थ्रू सेवरल political parties tried to various mediums. I think the Aam Aadmi Party went to the governor, we complained to several other authorities, we requested the chief minister, but there is no action. So definitely we are going to write to the prime minister. It is his duty bound to inquire. कित्याक चल्लां तें सद्या in this sea of corruption. दोयऱ्यांत मरे पेडी लेपो सार्दीन ताल्ले बिल्ले हेंक धाकले जाणां दोले हे पड सोण आगोडे आनी मोडसो इसवण हे सगळे फ्री भोंवताय हे मेन कारणीभूत हे सुजोन सार मोठ जाले मेन करप्शन हायन हे मुद्दो हो पीपल आर बींग मेड एज अ स्केप गोट्स. This is an escape route or an exit policy for the others. He main highlight जावपाक जाय. The real culprit should be shown that because this is injustice to the youth and the future generations of Goa. दोन 2013 मध्य प्रदेश जंय BJPचो सरकार आशिल्लो थंय एक व्यापम घोटाळो जाल्लो. थंय ऑफिशियली 40 लोकांक मरण मेळ्ळें कित्याक ते एग्जामी सगळ्यो मॅनिप्युलेट करताले कोण येवन म्हणटले एग्जाम आन्सर करताले आनी एक व्हडलें रॅकेट आसलें इनवॉल्विंग पॉलिटिशियन्स बिजनेसमॅन ब्रोकर्स पार्टी ऑफिशियल्स ऑफ द रुलींग पार्टी आनी थंय एक स्पेशल टास्क फोर्स फ्रेम जाल्लो. हांगा एक मनीस ऑलरेडी मेल्लो आहा स्टाफ ऑफ मिनिस्टर्स आर बींग अरेस्टेड. सो सगळे भशेन एक व्यापम टू अशें इवॉल्व जायत आसा. सरकार आपले भशेन आपल्याक डिफेंड करता आपल्याकूच आपले पुलिसां कडल्यान क्लीन चीट घेता. मुख्यमंत्री आतां ती क्लीन चीट म्हणना आतां मुख्यमंत्र्या कडल्यान आमी इंग्लीश भाशेचें आनी डिक्शनरीन क्लीन चिटीचें कितें अर्थ हो आमकां आर्ग्युमेंट करपाचो ना. आमी एकूच जाणा की पुलीस म्हणटा ते सरकाराच्या अंडर आहा आनी पुलीस सरकाराक जाय तेंच करता. ताजे वयल्यान तांकां पोस्टिंगां मेळटा ताजे वयल्यान ते जिते उरतात आनी ते आपुणूय कितें जोडटात. असले पुलिसांचेर गोंयचे जनतेचे चड करून तरूण पिळगी जी वेल एज्युकेटेड आहा जांकां त्रास घेवन आवय बापूय शिकयता जांचेर मॅक्झिमम अन्याय जाला कित्याक पयशांनी जॉब विकल्या. BJP म्हणटा ते सगळ्या पयशांनीच घेवंक सोदता. 2014 जेन्ना सरकार BJP सेंट्रल गव्हर्मेंट उडयलो तेन्ना सांगिल्लें की ब्लॅक मनी आमी नश्ट करतले. आज सगळे ब्लॅक मनीचेरूच चलता. कॅश फॉर जॉब कॅश फॉर वोट. आतां महाराष्ट्रांत तांकां पयशे दिल्ल्या कोट्यांनी रुपया नॅशनल लेवल लिडरा कडेन कितें म्हणल्यार मतां विकतीं घेवपाक. सो सगळें विकतें घेवपाक ते फुडें सरले आनी हो सरकार आमचो गोंय व्हरून घाटार विकपाक काडलेलो आनी तांचे वर्करांक तांणी नोकऱ्यो विकून दिल्या. तांचे वुमन एम्पावरमेंट म्हणटा ते नोकऱ्यांचे ब्रोकर जाय आनी नोकऱ्यो विकता सारको सगळ्या कडेन व्हरून. आतां आनी कोण कोण तांचे ऑफीस बेरर नवेच कोण चॅरमॅन बिरमॅन जाल्यार तांचीं नांवां येतात. सो हे भरपूर कॉम्प्लिकेटेड स्कॅम आहा आनी हे स्कॅम हाजेर जर आमी मुळा पसून आमी हे उमटून काडना जाल्यार आमी सरकारा बरोबर खंय तरी कोल्युजीव आहा अशें लोक म्हणून लागतले. आनी हाजे खातीर आमकां खबर आहा की आज महाराष्ट्रान इलेक्शन आहा सगळे पॉलिटिकल पार्टीज थंय फोकसाचेर आहा. इतलें जावन पसून गोंयांत नोकऱ्यो विकतात. गोंयचो एक मंत्र्याचो स्टाफाक आज अरेस्ट केल्लो आहा. हो एकूच मंत्र्याचो स्टाफाक आज धरला. कितलेच मंत्री आनी कितलेच स्टाफ आसतले ज्यांची नांवां इन पब्लीक डोमेन ऑलरेडी सर्क्युलेट जातात. हे मनशा कडेन गेल्यार ह्यो डिपार्टमेंटाच्यो नोकऱ्यो मेळटा हे कोणाक बायलेक मेळ्यार हें जाता अशें सगळें पब्लिकान फामाद जाल्लें आहा. इतलें फामाद आसतना
आज सेकंड स्टेप जाल्लो आहा व्यापमा भशेन. पयलीं एक मनीस मेलो, आतां गव्हर्मेंट स्टाफ मंत्र्याचो स्टाफ अरेस्ट जावपाक लागलो. सो आय थिंक दीस इज लॉजिकली गोइंग टू कम टू a situation where a special task force will have to be appointed, a high court, retired high court judge will have to be appointed under a commission of inquiry. आणि ताजे खातीर आमी लेटर बरोवपाचें आहा. म्हाका काल दिसा परस तुमकां एक्सप्लेन करता. पूण एक क्लियर कट दिसता आमगेलें अशें की क्लेम्स जाल्ल्यो आहा की गोंयच्यो नोकऱ्यो महाराष्ट्रान विकिल्ल्यो वतात. आमचे प्रायवेट सेक्टरान सावंतवाडी आनी कारवाराक सगळ्यो फार्मास्युटिकल इंडस्ट्रीज एडवर्टायज करून नोकऱ्यो विकतात. पूण नोकऱ्यो थंयच्यान एम्प्लॉयमेंट रिक्रुटमेंट करतात. आमचे गोंयचे सरकारचे पसून ही परिस्थिती जावपाक शकता अशें म्हणून महाराष्ट्रांतल्यान आमकां सांगतात की आमच्यो नोकऱ्योय थंय प्रॉमीस केल्यात. अशें जेन्ना सिच्युएशन भायर सरना तेन्ना म्हाका दिसता इट इज व्हेरी अर्जंट एंड नेसेसरी दॅट वी रिएक्ट एंड टेक दीस इश्यू टू द लॉजिकल कन्क्लुजन बाय नॉकिंग ऑन ऑल डोर्स इन्क्लुडिंग द डोर ऑफ द ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर हू हॅज टू गिव जस्टीस. कित्याक हे जे पयशांक तोपी पडल्या आनी ज्यांचेर अन्याय जाला हे ताजे पक्षांतले लोक आहा. हे फक्त काँग्रेसवाल्यांचेर अन्याय जाला अशें न्ही तें. वो कोण आम आदमी पार्टीचो खंयचो गोवा फॉरवर्डाचो रिव्होल्युशनरी गोवनाचो अशें म्हणून न्ही तें. अन्याय जाला सर्वसामान्य मनशाचेर जो शिकून मेरिटोरियस भुरगो आहा ताचे खातीर आवय बाबायन त्रास घेतला आनी ताजेर अन्याय जाल्लो आहा. आतां सरकार रिकवरी एजंट जावपाक लागला. थोड्याचे पयशे आतां रिटर्न करपाक लागल्या. आमकां म्हजे कडेन इन्स्टन्सीस आहा जंय पयशे परते दिले वतात. ते पयशे परते दिले म्हणून इशू काबार जायना. पयशे परते मेळ्ळे म्हणून इशू काबार जायना. रिक्रुटमेंट प्रोसेस बंद जावपाक जाय. सावथ गोवा कलेक्टरेटल्या नोकऱ्यान हांवें सांगिल्लें की थंय कॅश फॉर जॉब स्कॅम जाला. आज तो मंत्रीच म्हणटा की इन्क्वायरी इंडिपेंडंट इन्क्वायरी जावची म्हणून. हाजो अर्थ कितें? एक सायडीन बीजेपीचो एक आमदार ऑडियो भायर सरला जो सांगता की आपण ते मंत्र्याक व्हरून पयशे दिले म्हणून. ते खरें आसत फट आसत पूण ऑडियो भायर आयलो हो खरो आनी ऑडियोय ते बीजेपीच्या आमदाराचो म्हणून हें सगळें जग जाहीर आहा. सो अशें जेन्ना सगळें जग जाहीर आसा तेन्ना म्हाका दिसता गोंयची जनता मागता की हाजेर कितें तरी जावचें. नाजाल्यार गोंय आतां गोंयच्या गोंयकारांच्या हातांतले भायर गेलें आनी गोंय सांडलें. आमकां आनी गोंय केन्ना उरचें ना हें गोंयचे जनतेक दिसता आनी ताचो आवाज उठोवपाक आमी ओपोजिशन आमचें काम करता. सीएमान म्हटलं की कडक ती कारवाई करतलो म्हणून. कसली कडक कारवाई? पयशे रिटर्न करपाची. कंप्लेन करा आमी तुमचे पयशे रिकवरी करून दिता लोकांची प्रॉपर्टी अटॅच करून. ही कारवाई आसूंक जाय की तुमी लोक ओगी पयशे दिता रे. लोक हाडून म्हाका पयशे दितले ना. कित्याक तांकां खबर आहा म्हज्यान नोकऱ्यो दिवंक जायना म्हणून. कोणाक पयशे दितले? ज्यांच्यान नोकऱ्यो दिवपाची कॅपॅसिटी आहा ताकाच पयशे दितले. सो पयशे दिल्या ज्या लोकां कडेन इन्फ्लुएन्स पेल्टिंग कॅपॅसिटी आसा आनी तांचें पोजिशन रुलींग पक्षान आहा. हे रुलींग पक्षाचे पोजिशनाक घेवन हे ब्रोकर जाल्ले आहा नोकऱ्यो विकपाक. आनी हांचे लिडर गोंय विकतात हांचे केडर नोकऱ्यो विकतात. हें हांचे आज चालू आहा गोंयांत आनी हाजे खातीर आमी आवाज उठोवंक